हाय फ्रेंड्स, हांव दीपा देसाय लेट्स रॉक विथ दीपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचें स्वागत करता। आयज आमी पाड्ड्या ह्या वाठारान आसात। तुम्ही खूबशे लोकांनी आयकलां आसतलें पाड्ड्या बुडलां, पाड्ड्या बुडलें आनीक हेंच तें पाड्ड्या जें भरपूर पावस येयले म्हणटगीर बुडटा तें। आयज आमी पाड्ड्या ह्या वाठारान आसात, पारोडा म्हणटात हांगा, आनी चंद्रेश्वर भूतनाथ देवळाच्या सकयल हो रोड आसा तो फुल्ल पळय हो उदकान भरलेलो आसा। ह्यो पळोवयात आमी पर्वताचे सकयल पर्यंत उदक भरलेलें आसा तें। हांगा उदका कडेन हो महाद्वार देवाचो। तुम्ही आयकलां आसतलें पाड्ड्या बुडटा, पाड्ड्या बुडलां, खूब घोग्यांनी पावस येवन पाड्ड्या बुडलें, मागीर आमकां येवपाक मेळना अशें तुमी खूब जाणां कडेन आयकलां आसतलें। हेंच तें पळय हें पाड्ड्या, हें उदकान अशें रस्तो हो फुल्ल भरता आनी बसी ह्या वटेन येयनात आनी गाडयोय बीन येयनात, कित्याक उदक चड हिस्पा भायर भरले कडेन आसता आनी रस्तो फुल्ल बंद केले कडेन आसता। म्हणटगीर लोकांक खूब त्रास जाता कामाक स्कुलाक वचपा खातीर। आनी हे चंद्रेश्वर भूतनाथ टेम्पलाचे सकयल ही जी प्लेस आसा ही हो रस्तो सगळो उदकान भरले कडेन आसा। आनी आतां आमी पळोवया उदकांक हांगा लोक खूब कशी येतात आनी उदका कडेन कशे फोटो बीन मारतात ते। तुम्ही पळयलां आसतलें उदकांत लोक कशी मजा करतात, कशे सेल्फी काडटात, कशी फोटो काडटात आनी उदक खंय पर्यंत भरलां तें। म्हणटगीर पावसाक लोकांक अशे खुबशे उदकाचे त्रास काडचे पडटा, पूण पावस हो आमकां जायच। पावस ना जाल्यार आमचें जिवन कांयच ना म्हणटा ते भशेन। म्हणटगीर सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनीक म्हाजे ह्या चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी हांव तुमकां आतां देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं।